मुखेल वूळ म्हज्या नांवान एक जातीत तांचे मोदें हांव आसां नियाळाक आदार रात जाली एकसुरपणान जियेतालो एक पिडेस्त आपले कोश्ट आनी दूख दोतोरांक आनी नर्सींक सांगतालो घोराचे आनी बाटाचे डॉक्युमेंट्स आपल्या बायलेन आनी भुरग्यान आपले करून घेतले आनी म्हज्या मांयक पायक आर्जिलांत घातली हांगा हांव एकसुरपणान कोश्टवतां चड हांव सिंटिमेंट काडटां म्हज्या देवाचो ताणें म्हाका पयलो सांडलो आनी ह्या एमकोणान घातला रातच्या मोदयांनीर वेळार नर्सीस काळोख करून भितर सरल्यो आनी ताच्या हातांत दवरून तांणी मागणें केलें ताचेर हात दवरून ताका बापाक समोर पिलो आनी परतून आपल्या कुडींत परतवली हें पळोवन दुसऱ्या दिसा ताणें त्या नर्सीक सांगलें काल रातीक देव म्हज्या सांगाता आयला आनी हांव एकसुरो ना आनीक तो आमची कोंकणी भाशा जाणा हें एक व्हडलें देणें पयल्या वाचपांत देव इस्रायल पोरजेक मोइजेस ह्या फुडाऱ्या उद्देशी ताचे लागीं उलयता आनी एकसुरो सांडलेल्यान तो आपल्या उतराक घालतो आनी विस्वाशी रावता शुवर्तमानांत जेजूय म्हणटा हांव तुमच्या सांगाता आसां म्हज्या नांवान एकठांय जातोल्यांक हांव कदींच सांडचो ना जावं कुटुंबांत समुदायेन फिरगोजेंत आनी समाजान जितले फावटी देवाचे नांवान मेळटात तेन्ना तो आमचें दूख ओळखून घेवन आमकां सांगात दिता आनी आमचे कोश्ट काडले म्हूण आस्वासन दिता म्हजो थाराव देवाचेर विस्वास दवरून तो आमच्या सांगाता आसा म्हूण ओळखून घेवंक जियोंक